बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या दैवीक उलोरेतील मंदिराच्या भक्तिकानो सांजुजे मरियेचो पती हाची दबाजीक परब आयच्या दिसा आचरसूंच्या बागी वखता आमच्या जिणेंत सोमयाची कुशी करच्यांत आनी सोमयाचो मोग नियाळच्यांत दैवीक बेसांवां निरंतरी लाभतात म्हणलें सांजुजे आमकां शिकयता. त्या खातीर व्हडा मोगान आमचो सोमी आमच्या जिवितांत ताचें बोळ आनी सकत पाठयता आसतना ताची कृपा आदार दिता आसतना आमी सदांच आमची जिणी संतोशाची करूंक शकता. तर हें आराधन करूंक आमी आयल्या, सुमया संगी वेळ करसूंक आमी आयल्या. व्हडा मोगान मानान आनी भक्तीपणान ताका आमच्या मदें स्वागत करया. गावन गीत वंदिया वंदिया सुमयाक वंदिया. दैवी गायना बुकान गीत संको 826 पेज 33. वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. सराशानो जनांगनो देवाक वंदिया. सराशानो जनांगनो देवाक वंदिया. सोमया मुखार घालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी सोमयाक तुमच्या आजवंदिया. सोमया मुखार घालतेपणी आठवण उपकार भक्तीपणी सोमयाक तुमच्या आजवंदिया. वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. सराशानो जनांगनो देवाक वंदिया. दया ऐल्याव दन्या कर दया. दाखय सोमया तुजी माया. दाखय सोमया तुजी माया. वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया. सराशानो जनांगनो देवाक वंदिया. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या सुमयाक वंदन करून ही आमची जिणी आयच्या दिसा ताच्या मोगान वर्षाक ताचे समकार आमी आयल्या. विशेष कृपा आनी आशिर्वाद तो आमचेर पाठयता म्हणलें जाणा आसून तो भावार्थ उचारच्याक आज सोमया मुखार आमी आसाव. सोमयान आमच्या जिवितांत ताची मांडवळ करून आमच्या जिविता पयनार तसो संगात दिवन जिणी बळवंत केल्या. जिणेंत सर्व रितींनी ताची कृपा जोडून आमी
संवसारी संगतींक आदलाना जावच्याक ताचें संरक्षण निरंतरी आमकां दिलां. आयच्या दिसा कीर्तन 89 वाक्य 2-3 Psalm 89 verses 2 and 3. हांव उसारतां तुजो मोग ससनाक तकता, सर्गार तुजें विश्वासीपण तीर करून दवरलाय. तुवें म्हळाय हांवें विंचून काडलेल्या कडेन हांवें करार केला, दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सपूत दिला. वय सक्रामंतांत हजरासच्या जेजू ही बसवणी सर्वेस्परा देवान केल्ली. दावीद रायाच्या जिवितांत आनी इस्रायल परजेच्या जिवितांत सर्व रितीचें संरक्षण आनी तांच्या संगता केल्लो तो करार निरंतरी पाळच्याक पाठयलेलो मोग सांगात नियाळच्याक आमकां आयच्या दिसा तूं आपोवणें दिता आसतना तुज्या जिविता मुखांतर मोगाळा सोमया तुवें पाठयलेलो सांगात जिवाळ करच्याक आमच्या जिवितांत तो घेवन आमची जिणी बळवंत करच्याक आयच्या दिसा तूं आमकां अवकाश करून दिताय. मोगाळ जेजू सदांच आमचो मोग कर्ण आमचे थंय तुजो कंत हुस्को आनी सांगात आसा आनी तुजो मोग आमची जिणी फळादीक करच्याक आदार जाता म्हणलें समजून म्हाका तुवें तुज्या कृपेन भरलाय. म्हाका तुवें तुज्या दैवीक सक्तेन भरलाय. म्हाका तुवें अस्कत जाल्यारी म्हजे मनशा जिणी नाजूक जाल्यारी बळवंत केलाय. दैवीक बेसांवाचे भंडार म्हज्या जिवितांत पाठयलाय. सर्व रितींनी सुमयांत विंचून काडलेली व्यक्ती आमी जावन तुज्या मोगान बरोवन सासनीक जिवितांत एकवटचे भाग तुवें आमकां अमनात करून दवरलाय. तुवें बापाची कुशी पाळिल्ले बरी आमी बापाच्या कुशे खाल जिणी जियोवच्याक तूं आमकां तुजो आदार निरंतरी दिवन आसाय. सदांच मोगाळा सुमया तुज्या मोगाचेर फाती येवन आमी आमची जिणी समकत आसतना तुजो संगात भरपूर मापान तूं आमकां दिताय. त्या खातीर कीर्तनगार कीर्तन 89 वाक्य 13-14 Psalm 89 verses 13 and 14. बळिश्ट तुजो बावळो सक्तिवंत तुजो हात उबारलेलो आसा. तुजो उजवो हात प्रामाणीकपण आनी नीत तुज्या शिंवासनाची बुन्याद. मोग आनी विश्वासीपण तुजे मुखार चलतात. बळिश्ट तुजो बावळो सक्तिवंत तुजो हात उबारलेलो आसा तुजो उजवो हात. प्रामाणीकपण आनी नीत तुज्या शिंवासनाची बुन्याद. मोग आनी विश्वासीपण तुजे मुखार चलतात. वैसोमिया आमच्या ह्या अस्कत कुडींत मनशा जिविता वाट नाजूक जाताना तुज्या बळान आनी सक्तीन आमकां भरताय. आनी आमी खंयच्याय संगतींक आदलोवन पडनाशें विविध वादळांक सांपडनाशें तुवें आमकां राखलाय. तुजो भरपूर कृपे आशिर्वाद आमचेर पाठोवन सर्व रितीच्या संगतींनी आमची जिणी तुवें सोबयलाय. सुमया ह्या सर्व बेसांवा पासो तुका अर्गां दिता. सुमया तुका जावर आनी होगळा मान आनी महिमा सदां सर्वदा. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो बापाच्या कुशेकाल समकोन सुमयान ताच्या जिविताची देख आमकां दिल्या. ती देख दिल्या मात्र न्ही आमची जिणी सबार पावटी आदलोवन पडतना संवसारी संगतींक मेतेर जल्ली जाता आसतना सुमयान तसो आदार दिवन परत आमचे संगीत समकोन आमकां ताणें बापा सरशीन फाटी हाडला. बापाच्या कुशे प्रकार जियोंक अवकाश दिला. त्या खातीर ताका आमी अर्गां दिवया आनी गावया गीत देवाक अर्गां दिवया. ताका आमी दिन वाचुया. गीत संको B84 पेज 80.
देवाका सर्गां दिव्या ताका मी दीन वसूया हालेलुया हालेलुया देवाका सर्गां दिव्या ताका मी दीन वसूया हालेलुया हालेलुया सर्वेश्वरा तुका हांव नावाडता संसार तुवें केलाय सो विचित्रा हे देखताना सगळो सांवाद जापता महिमेक तुझ्या एक नवें गीत गाता देवाका सर्गां दिव्या ताका मी दीन वसूया हालेलुया हालेलुया रसनार म्हजो तुंस म्हजो बरवसो तूं जावन आसाय म्हजो दृढ आसरो व्हड मोगासो तूं जावन आसाय सैरो तुजे तसलो मेळचो ना खंय दुसरो देवाका सर्गां दिव्या ताका मी दीन वसूया हालेलुया हालेलुया देवाका सर्गां दिव्या ताका मी दीन वसूया हालेलुया हालेलुया मुगाळ भावांनो आनी भयणींनो विविध संगती मारिफांत आमच्या जिवितांत सुमयान ताचो सांगात लाभयला सांगात पाठयला आनी आमची जिणी भरवशाची केल्या आज परत आमची जिणी ताका समर्पण दिवन हो दीस ताच्या आदारान प्रारंभ करच्याक ताणें आमकां कृपा आनी बेसवां पाठयल्यान आयच्या दिसा विशेश करून सुमयाची कृपा आमच्या जिवितांत घेवंक तो आपयता आसतना ताणें केल्लें बरेंपण निहाळून ताका दिनवास पाठयता आसतना आमच्या जिणयेन निरंतरी तो आसा हर एक आमच्या अडचणेंत आमकां तो बळवंत करून ताचे सैं ताच्या सांगातपणान आनी ताच्या मोगान एकवटोंक अवकाश करून दिता म्हणलें जाणा जावन आमची जिणी भावार्थां जियोंक तो आपयता मुगडा सुमया आयच्या दिसा सांत जुझे मोरियेचो पती हाचें प्रेरण आनी जिणये चाल पवित्र सभेक मार्गदर्शन जावन दिल्लें आमी संभ्रमतांव आपल्या जिविता विशीं चडीत बरपी शिंकेतेंचो उल्लेख नातरलें पूण जिणयेंत जियेल्लें प्रेरण आमकां ताणें जियेल्ली जिणये रीत पाळिल्लें प्रामाणीकपण आनी नितीवंतपण आनी बागेवंतपणाची वाट आमकां आज प्रेरण जावन आसा सुमया पवित्र सभेंत मौनपणी समकल्लें हें जिवीत आज आमकां हर एक रितीन भावार्थाची वाट समकोवच्याक ती सोंसणीकाय आनी हर एक रितीन तें प्रामाणीकपण आपल्या जिविताच्या हर एका संगतींनी ताणें पाळिल्लें आज मेलफंक्त जिविताचे शेगूण जावन तूं आमकां पाठयताय वय सुमया ते तुज्या जिवितांत तुवें पाळ्ळें तुजी जिणी देखीवंत जावच्याक आनी सुमयाच्या कुशेकाल हर एक रितीन
बापाच्या कुशेकाल हरी एक रितीन तुवें जियोनच्याक सांजुजे थावन सबार रितींचे मार्गदर्शन तुका लाभलें, सांगात तुका लाभलो, आधार तुका लाभलो आनी हरी एक रितीन देव बाप कितें आशेता म्हणलें जाणा जावन सांजुजे जियोंक पावलो. आपली व्याप्त कर्ण आसलेल्या हाताचे थंय तो बावडती जिविताचो चारो सदां काळ झडकाल्लो आनी पोसक्या बापायच्या त्या मोगांत आनी संबंदांत मोगळा जेजू तुजी जिणे वाडली आनी त्या भाग्यवंत कुटुंबाची पवित्र चाल समकण आपणावच्याक तो कारण जालो. कुटुंबाचो मुखेली जावन तें भाग्यवंत कुटुंब हरी एक रितीन बापाच्या कुशे प्रकार समकशें ताणें मुखेलपण दिलें. ताणें ती देख दिली आनी हरी एक रितीन आपल्या कामांनी मेतेर जावन आसल्यार भावार्थाक खंयच्याच रितीन आळसाय वा भावार्थ पयस करच्यो संगती ताणें भितर हाडूंक नात. बगार थंयसर मोग वाडचें, सोंसणीकाय वाडचें, प्रामाणीकपण वाडचें, सर्व रितीचो संतोष आनी दादोसकाय पासारचें जिवीत आसा आनी त्या जिविताक आपणाचें संपूर्ण समर्पण बापाच्या कुशेक जावंक जाय म्हणलें ताणें थंयसर स्पश्ट केल्लें. आज तेंच घेवंक तूं आमकां अवकाश कर दिता. आयचो मिया ह्या जिणयेंत साली मारी फात म्हज्या जिणयेंत आजचे सगळे बंदड, सगळे संवसारी चाल समकण नास करून सर्गींच्या त्या चाल समकणेन जिविताच्या मेटांनी म्हजे जिणी समकोनशाक म्हाका तूं आज आपयताय. वयचो मिया मोरये थंय सर्गींच्या बापाचें येवजण जारी जाता आसतना तें खंयच्याच दुबावाविणे संवसारी अडखळींक वा नालिसायक आपूण वळख जातलो म्हणलें लेखी नासतना देवा बापाचेर विश्वास दवरन विश्वासी पती जावच्याक आपलें जिवीत ताणें समर्पिलें. आयच्या वांजेलांत मोगळा जेजू तोच नियाळ तूं आमकां फावो करताय. पवित्र आत्म्या वरवीं मोरये मायेचें गर्भेस्तपण थोड्या वेळाक सांजुजे किल्लेशें गोंदळाक कारण जाल्ली जिणये सन्निवेशां पूण ह्या विशीं आवाज करिनासता आपल्या जिवितांत रुता केल्ल्या मौनपणांत तिका सोडूंक चिंतलें तरी सर्वेस्परा देवाची खुशी खात्री ताच्या जिवितांत स्वप्नां मारी फात येता आसतना आपल्या जिवितांत तें तो मानून घेता. आपल्या जिवितांत त्या जिविता सन्निवेशाक खलती मान घालता. संवसारी अडखळी, संवसारी विरोधपण, संवसारी नालिसाय कितेंय आसूं दी तें सगळें पयस करता. बापाची खुशी आपल्या जिवितांत कार्यागत करन तो अटूट थीर भावार्थ आपल्या जिवितांत निरंतरी आसा आनी तो भावार्थ आपूण केदींच सांडचो ना. त्या भावार्थाक आधारीत जाल्लेशे गुण हांव पाळटलो म्हणल्या बरवशान आपली जिणी तो जियेता. पळय जेजू आज म्हज्या जिवितांत तुज्या पोसक्या बापायचें प्रेरण ताची जिवितांत चाल ताचें फेस्त संभ्रमत आसतना दिताय तें घेवन म्हजी जिणी बळवंत करूंक म्हाका कृपा दी. मोगळा सोमी आज तुज्या पोसक्या बापायच्या जिवितांत चालीक आधारीत जाल्ली संवसारी पैणाची जिणये वाट म्हाका करूंक कृपा दी. त्या संवसारी जिणयेंत म्हज्या जिवितांत भावार्थ दंडळनाशें, भावार्थाक हरी एक रितीन म्हज्या जिवितांत आद्यता दिवन प्रामाणीकपण आनी नितीवंतपणाचो कुरव जशें सांजुजेन जोडलो तशेंच प्रामाणीकपणाची आनी नितीवंतपणाची मेटां समकोवंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिणयेंत तुज्या मोगाद्वारी सदांच म्हजी जिणी बळवंत जाता. हरी एक रितीन सदां काळ जिवितांतल्या हरी एका पंथा वाणेनी कळमेत नासतना तुजो सांगात लाभता म्हणलें ताणें आमकां शिकयलां आनी जिणयेंत पाळण दाखयलां. तेंच मोगळा सुमया
तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत आपुणूय बापाची खुशी करता. बापाच्या खुशे प्रकार ताणें दिल्लें मिसांव संपूर्ण एकपा वयता म्हणल्यार जिविताच्या चालीक समर्पण केल्लें आनी तेंच आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा घेवंक आमकां कृपा दी. मोगाळ्या सुमयांत ह्या बावार्थांत जिने वादळांक कंगाल जायनाशें तुजेर म्हजी दिश्ट कंसोन धैर्यान जियोवच्याक म्हाका कृपा लाभय. तुज्या मोगान म्हाका बळवंत कर जेजो. कीर्तन 89 वाक्य 20 आनी 4 Psalm 89 verse 24. मुझे विश्वासी पोवणारी मोग ताका सांबाळटली. म्हज्या नांवान तो जैतेवंत जातलो. वैसुमिया ही बासवणी सर्वेस्परा देवाची कीर्तनकारान दावीद रायच्या जिवितांत पाठयलेली ती आयच्या दिसा आमी नियाळटाव. मुझे विश्वासी पोवणारी मोग ताका सांबाळटली. म्हज्या नांवान तो जैतेवंत जातलो. वैसुमिया तुझे संवसारी मिसांव हरी एक रितीन बापा थंय आसले नितीवंतपण आनी मोग उसारचे जिवितां साल जाली. हरी एक रितीन बापाच्या नांवान आमकां विंचलेल्या परजेक तुवें सांबाळलाय. आजून सांबाळनासाय, मुखारी तूं सांबाळटलोय. हो बरवसो म्हज्या जिवितांत रुता करूंक म्हाका कृपा दी. ही कीर्तनकाराची उतरां निरंतरी म्हज्या जिवितांत आठोवंक प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा विविध संगतींनी म्हजी जिणी मेतर जाता आसतना ती उतरां नियाळोवंक म्हाका कृपा दी. म्हजें विश्वासीपण आनी मोग ताका सांबाळटली. म्हज्या नांवान तो जैतेवंत जातलो. वय मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज ही उतरां घेवन सोमी सांजुजेची परब आचारसूच्या ह्या वक्ता आमकां आपयता. म्हजें विश्वासीपण आनी म्हजो मोग तुका सांबाळटा. म्हज्या नांवान तूं जैतेवंत जातलोय. म्हजें विश्वासीपण आनी मोग तुका सांबाळटा. म्हज्या नांवान तूं जैतेवंत जातलोय. वय मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सोमयाच्या नांवान सोमयाच्या नांवाचेर आदारीत जावन सोमयात हांव लाभचें विश्वासीपण आनी मोग घेवन आमी जिणी चमकता आसतना तो आमकां जैतेवंत करता. केवल साजुजे परी आमी देवाचेर बावट दवरूंक जाय. आमी सोमयान दाखयलेल्या वाटेन चमकोंक जाय. आमी सोमया बरी विश्वासी जावंक जाय. देवाची खुशी पाळची व्यक्ती जावंक जाय. देवाच्या मोगान भरलेली व्यक्ती जावंक जाय. आनी त्या मोगान निरंतरी आमकां बाचावी आसा. त्या सांगातपणान हरी एक रितींचो मोग आमकां आसा आनी त्या समर्पणान आमच्या जिवितांत बरवसो लाभता. तर ह्या वक्ता आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमकां आदार दिलेलो सोमी आमच्या जिवितांत ताचो बोड आनी सकत कृपा लाभयता. ताची आशिर्वाद आमचेर पाठयता. ताच्या मोगान आमची जिणी बरवशाची करता. तर आमच्या जिविताचें समर्पण करून गावया गीत म्हज्या जिणयेंत तुजी खुशी पाळोवंक शिकय म्हाका सोमया. दैवी गायना बुकांत गीत संकोई 57 पेज 141. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. म्हजे जिणयेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका सोमया. म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय सोमया. मग्ने सौंदी एक वाट म्हाका खुशी तुजी करूंक दैवीक शेगून
म्हाका संपूर्ण कायेंत वाडोंक म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका समिया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय समिया दैविक जणवाय म्हज्या आत्म्यांत वाडोन सोडून येवून दी मोगतो तुजो समिया म्हाका तुजे थंय ओडून दी म्हजे जिणेंत तुजी खुशी करूंक शिकय म्हाका समिया म्हजे तावन तूं कितें अपेक्षिताय तें दाखय समिया तें दाखय समिया आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक हाजीर घालितात प्रत्येक रितीन आयच्या दिसा जोसेफ डिसोजा मुद्रंगडी थावन एरन जो डिसोजा मँगलोर थावन जेम्मा जोसेफ डिसोजा मुद्रंगडी थावन डेन्सिया एंजल बारेटो कुंदापूर थावन जेसन के बोर्जेस तशेंच हेलेन लुवीस थर्ड बर्थडे केन 69th बर्थडे मार्क पिंटो हॉस्पिटल ही भाव भयणी जल्मा दिसाचेर सून देवाक अर्गां दिता आसतना तांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाठयता देवाचे विंसणार आशिर्वादां तांचेर मागता काजराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक आज विशेष करून अर्गां दितात अंबुजेश आनी आलिशा 5th वेडिंग एनिवर्सरी चेंबूर थावन तशेंच जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासत भगवंत कुटुंबाच्या मनाक देवाक अर्गां दिता लिना फेर्नांडीस बेंदोरवेल सांजुजेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता जोसेफ डिसोजा तिरुपूर देवाक अर्गां दिता स्टेल्ला डिसोजा आनी कुटुंब बॉम्बे देवाक अर्गां दिता रिचर्ड अपोलिन सल्डाना उडपी देवाक अर्गां दिता एल्स्टन डायस जिवीत ह्या संवसारान समकत आसतना देवाचो आदार गरजेचो म्हणलें समजून आपल्या जिवितांत सक्रामेंतांतले जेजूचो आशिर्वाद आयच्या दिसा मागतात वैयक्तीक इराद्या पासत दैवीक उलोरेतीर मंदिराच्या सर्व इराद्यां पासत देवाचो आदार मागता लिना डिकॉस्टा वैयक्तीक आपल्या वैयक्तीक इराद्या पासत जॉयस्टन शेरल लुवीस मणिपाल दावेची परीक्षा बऱ्या रितीन जावच्याक आनी PUCंत बरे विशय सोदून काडन आपल्या जिविताचो फुडार रचच्याक देवाचो आदार मागता एवा सिक्वेरा तशेंच ह्या म्हयन्यांत दैवीक उलोरेतीर मंदिरा तर्फेन दैवीक आंजां पासत आमी मागता विशेष करून हर एका दैवीक आंजां पासत तांच्या जिवितांत देवाची खुशी जारी जावच्याक देवाचो संगात तांकां लाभच्याक देवाचो मोग तांच्या जिवितांत तांणी अनुभव करच्याक विशेष करून आमी मागता जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमण सस्नीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता ऑस्टीन मार्टीन पेरेरा 21st डेथ एनिवर्सरी लिली डिसोजा फॉर ऑल नीडी souls soul of all ancestors by Lina Di Costa Bajpe, souls in purgatory by Priscilla and Peter, soul of Basil Coutinho by Shalan Janis Krasta, soul of Coses Tauro Bajpe by Elias Tauro, 10th month's mind, soul of Alfonso Sagera by Jacinta Chandrakant Desa, soul of Venkatesh Salyan Mumbai by Swenal Squera,
soul of Antoinette Joseph Ketinjan, Kuwait by Isabella, soul of Joy Joseph Ketinjan, Kuwait by Isabella, for all souls in purgatory by Alston Dias, souls in purgatory by Shanti Noronna and family Mangalore, month's mind remembrance, soul of Peter D'Souza, Hirgan by Mario D'Souza, Israel. हे आमच्या भाऊ बहिणींक ससनाचो विशो मागता आसतना इच्या दिसा प्रत्येक रितीन सांजुजेची परब आचरतना सुमयाचो आशीर्वाद विशेष करून आमच्या जिविताचेर मागया. Page 32. संतोषांक सोम्या मंदिरान जमल्या गीतां गावन मधुर तुका हसिता आमचेर तुवें वतलेल्या सदेण्या पासत अर्का भेटयता दिनवाशी काळजान बापय मोगाळतो आमचो जावन रत्ताय आमकां सदां नीत मोगान सोका दुखान दिवन आमकां आधार जाताय आमचो बळवंत सांबाळणार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आयच्या दिसा पवित्र सभा ह्या प्राजिता काळार सांजुजे अंकुआर मरियेचो पती हाची दबाजीक परब आचरसिता. विशेष करून प्रामाणीकपणाक नितीवंतपणाक लबदल्लो मौनपणी आपल्या जिवितांत सोंसणीकाय आपणावन देवाची खुशी करच्याक जिवितांत ताणेल्लो व्यक्ती आमच्या जिविताक प्रेरण जावन आसा. देखून पवित्र सभा विशेष मान ह्या महान व्यक्ती करता. हो जेजूचो पोस्को बापय तरी बापाच्या खुशे प्रकार जें कितें घडा जाय तें करच्याक आनी सर्व रितींनी बापाक मानता तसली जिणये चाल आपणावच्याक पेसाडलो. देखून बरपी निशी आमकां सबार संगती कांय आयकोंक मेळना तरी ताणें चमकल्ली आनी ताणें पाठयल्ली जिणये देख जेजू मरयेच्या जिविता मुखांत आमकां लाभता आनी त्या भाग्यवंत कुटुंबांत ताणें घेतिल्लें मुखेलपण आमच्या जिवितांत सदांनीत बापाची खुशी करच्याक आपोवणें दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष करून सोमयाच्या कृपेन बळवंत जावच्याक आमची जिणी ह्या येवकरिस्तीक मेजा बोवारी हाडटा आसतना आमचें उणेपण आसकत काय वळखून घेवया. सबार पावटी त्या प्रामाणीकपणान त्या नितीवंतपणान आनी देवाच्या कुशे खालती मान घाल्ल्या जिणये चाली द्वारे आमची जिणी जियोंक चुकल्ल्या पसो देवा कडचें बक्षाणें मागया आनी हे मीस फावो परी भेटोवंक आमचें काळीज आनी मौन आयतें करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर्पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सर्वगेवन सदां संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सुमिया
काकृत कर सोमिया काकृत कर ख्रिस्ता काकृत कर ख्रिस्ता काकृत कर सोमिया काकृत कर सोमिया काकृत कर महिमा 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 देवाक उसगी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेश्वरा देवा सगळ्यांच्या राया सपद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासत आम्ही तुका वाखणता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळी तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकृत कर आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे महिमेन जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या सोडवणारा जेजूची आणि तुझे माये मर्येची मोगान आणि विश्वासीपणान जतनाई करूंक तुवें भाग्यवान सुसेक विंचलोय. तेच परी जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवणदाराचे जिवीत आमचे सवे वाडत वचो आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावो. आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सवे पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतलें वचप. त्यावेळी एके राती सर्वेस्पराचें उतार नातानाक आयलें. वच आनी म्हज्या सेवका दाविदाक सांग, सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुजे दीस बरोवन तूं तुज्या पुर्वजां सगळे विशय घेतलो तेन्ना तुजे संततींतल्या तुजे कुडींतलो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो आनी ताची राजवाडकी थीर सांबाळतलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदीर बांदतलो आनी हांव ताचें सिंहासन थीर सांबाळतलो. हांव ताचो बापोय जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो. तुजे घराणे आनी तुजें राज म्हजे मुखार सदां स्थिर उरतली आनी तुजें सिंहासन ससनाक तकतलें. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. ताचें राजवाड ससनाक बाळतलें. ताचें राजवाड ससनाक बाळतलें. तुजो दृढ मोग सर्वेस्परा सदां काल गितां गायन आनी वाखणतलो.
तुझे विश्वासीपण संततीच्या संततीक परगडतलो, कित्याक दृढ मोग ससनाक बाळता तसो तुवें थीर केलाय. तुजे विश्वासीपणाची बुन्याद सर्गार तुवें घालून दवरल्याय. श्लोक. ताचें राजवाड ससनाक बाळतलें. हांवें विंचून काडलेल्या सवें हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें असो सोपूत दिला. तुजी संत ससनाक स्थापीत करतलो. सदां सर्वदा बाळटा तसली सिंहासन तुका दितलो. श्लोक. ताचें राजवाड ससनाक बाळतलें. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हजे बाचे वचे खडाप. म्हजो दृढ मोग सदां काळ हांव ताका दाखयतलो. म्हजो सल्लो ताचे सवें शाश्वत बाळतलो. श्लोक. ताचें राजवाड ससनाक बाळतलें. सांत पावलून रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, संवसार तांचें दायज करून दितलो म्हूण देवान अब्राहमाक आनी ताचे संततेक भास दिली. पूण देवान ताका ही बसवणी केल्ली अब्राहम नियमशास्त्राक काळजालो देखून न्हय, बगार भावार्था उदेशी ताका लाभलेल्या नितिवंतपणाक लागून. देखूनच भावार्थाचेर हुंदून आसलेली ही बसवणी देवाचें एक धर्मार्थ देणें जायशी केली. अशें अब्राहमाचे संततेक म्हणजे नियमशास्त्र काल जियेतल्यांक मात्र न्हय, बगार अब्राहमा बरी भावार्थ आसलेल्या हर एकल्यांकी आदायाक पडाशी ही बसवणी केल्या. कित्याक अब्राहमस आमा समेस्तांचो बाप अशें पवित्र पुस्तकेंत बरयल्लें आसा. हांवें तुका जायत्या जनांगाचो बाप नेमला वय. मेल्ल्यांक जीव करतेल्या आनी अस्तित्वांत नातलेल्यो वस्तू अस्तित्वांक हाडतेल्या देवाक ताणें सतमानलो. देखून ही बसवणी नीज जावंक जाय. आपल्या बरवशाक कसलोच आदार नासलेल्या वेळारी देवाची बसवणी ताणें सतमानली. देखून तुजी संतत इतली व्हड जावंक पावतली. अशें ताका एक पावटी दिल्ल्या उतरासरी जायत्या जनांगाचो तो बाप जावंक पावलो. ह्या पसत ताचो भावार्थच ताचें नितिवंतपण कसो लेखून आयलो. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. महिमा आनी वाखणी तुका ये क्रिस्ता. तुज्या घरांत रावतात ते मनीस कितले भागी, दीस रात ते तुजी वाखाणी करीत आसात. महिमा आनी वाखणी तुका ये क्रिस्ता. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. सामात्या वापरमाणे समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. याकोबो जुजेचो बापूय, जुजेची पतीण मरी आनी मरिये थांव जल्मालो जेजू जाका म्हणटात क्रिस्त. क्रिस्ताचें जनन हे परी जालें. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण तांच्या लग्ना पयलेंच ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितिवंत मनीस, तरी मरियेक आपाकीर्थ हाडूंक ताका खुशी नातली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केल्ली तितलीच ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टीक पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजी पतीण म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भ संभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. जुजेन न्हिदेंतलो उठतस सर्वेस्पराच्या दुतान फर्मायिल्ल्या प्रमाणें केलें. समया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, सांजुजेची परब आच्यासूनच्या ह्या बागे दिसा आमी आयकल्ली तिनी वाचपां आमकां बोवाळटान थीर जावंक आपोवण दितात. पयलें वाचप विशेश करून दावीद राया थंय सस्नाक बाळचे तसली रजवडकी सर्वेस्पर देव उब जायतलो म्हणली बासवणी
आनी थंयसर हरी एक रितीन ताका आराधन करचें जिवीत तांकां फावो जातलें म्हणलें स्पश्ट करता आसतना सा पावलो रोमाकारांक बरोवन प्रत्येक रितीन आमच्या जिवितांत अब्राहमाच्या बावार्थ्याची जिवितांत साल पाटयता आनी कशें देवा बापाचेर पाती येवन दुसरें कितेंच चिंता पाटयनासतना बापाच्या कुशेक ताणें आपली जिणी समर्पिली आपलें सगळें जिवीत ताचे प्रकार रुपीत करूंक ताणें अवकाश कर दिलो आनी तशेंच आयच्या वाजेलांत सांज उजयन आपल्या जिवितांत सामाजीक संवसारी अडखळी आसतल्यो म्हणल्यार चिंतपान गुप्ती त्यो संगती आयिल्लें वादळ सांडोवंक तो चिंता आसतना सपनांत देवान उगडापें केल्लें जारी करच्याक आपली जिणी समर्पिता देवाचेर तो पाती येता आनी देवाचेर बावार्थ दवरन आपलें प्रामाणीकपण आनी नितीवंतपण उखल धरता तर आमी आयच्या दिसा तें प्रामाणीकपण आनी नितीवंतपण उखल धरच्याक आमकां लाभलेलो भावार्थ तीर सांबाळया त्या भावार्थान देवाची खुशी जाणा जावया आनी सदांच खरी क्रिस्ती भावार्थी जिणी जिवया देखून उबे रावन आमचो भावार्थ आमी उसारया एकाच देवाक सतमंता सर पदवेदार बाप तो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी नादिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सुमयाक जेसू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलोच पुतो सर्व काळा आदी बापात हांव जल्माला देवात हांव देव उसवाडात हांव उसवाड खऱ्या देवात हांव उपसल्लो खरो देव तो देवात हांव जल्माला ताका रसूंक ना बापाच्या सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशा पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गात हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कर्मरीचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसोत पोन्स पिलाता काल ताका कुसार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गात सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या राजवटीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दातार तो बापा आनी पुतांत हांव निपसाला बापा आनी पुता बराबर ताका संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन आमच्या जिणेचें समर्पण करन काणिकेच्या गितां द्वारी आमच्या जिवितांतली काणीक सुमयाक अर्पिया ಒಪ್ಪುನ್ ತುಂಗೆ ಬಾಪಾ ಉಂಡೋ गोवासो दाकारस कालसिंतलो फळ आमच्या वावरासो सवस आमचें आस भेटयता उंड्या वैना संगी दयेन स्वीकार कर म्हण मागता बापा तुझी भरगी म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घे जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा भगवंत अंकुर मरी एक जल्मल्लो त्या तुज्या पुताची भगवंत सुसेन विश्वासीपणान सेवा केली मानान ताचो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका ओपन दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विश्वासी सेवेची कुणा जावं म्हण नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
भगवंत सुजेच्या परबे दिसा मी तुझी स्तुती करता तुका वाकणता तुझी कीर्ती परगडता ह्या नितीवंत मनशाक तुवें अंकवार देवा मायेचो पती केलोय आनी ह्या विश्वासी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्यावरवी मनीस सल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताक बापय परीन सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर महिमा वाकणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय, सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. ओ सगळी तुका जय, ओ सगळी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दीन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचे बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या वगडा सा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी समेस्ती ह्या सारकी वर्गा बराबर आमकां पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवानपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तान तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरये देवाचे माये संगाती भगवंत जुजे तिचो पती भगवंत धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुजे फेर्नांडमेट्स एसवीडीचे त्या माडतेर सांता भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांती आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दीस पडतो ग्रास आजम कांदी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळना पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितां सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोवशानात रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक रजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसो. तुमच्या इसवे आसूं. एकामेकां शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आमचे आत्मे तानेल्यात, आमचे आत्मे भुकेल्यात. जेसू तुका सेवच्या काळसांत वडात रेगान राखोन आसात. म्हजेशी येता तो केदीस बुके सोना. म्हाका सत्मानता तो केदिस्ताने सोना. जेसू तुझ्या उतरा प्रकार जियेवच्या आशेता. प्रार्थुया. सर्वेस्परा कणवळ्या बापा भगेवन जुजेच्या परबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयल्याय आनी जिविताच्या उंड्यान पसून घट केल्याय. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवन सुसेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. P12 पेज नंबर 346. सैबा सांसू से तू आमचो आधार जात तो आमचो निमाणो सुस्कार. वाईटा विघ्नांत आमची निवार आता आणि मरणाच्या वेळा. वाईटा विघ्नांत आमची निवार आता आणि मरणाच्या वेळा. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृपाचे करवेन निवार आमकां आमच्या देव आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.